नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. भोपाळ गॅस दुर्घटनेच्या 40 वर्सां उपरांत युनियन कार्बायड कारखान्यांतलो 377 टन घातक कोयर काडपाचें काम सुरू. महाराष्ट्रांतल्या गडचिरोली जिल्ल्यांत काल 11 नक्षलवाद्यांनी महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांच्या मुखार केलें आत्मसमर्पण. फाटल्या वर्साच्या डिसेंबर म्हयन्यांत एकूण माल आनी सेवा कर जीएसटी संकलन फाटल्या वर्साच्या तुळेन 7.3% वाडून 1,70,000 कोटी रुपयां परस चड जालें. प्रजासत्ताक दीस परेड 2025 आनी बीटिंग रिट्रीट खातीरची तिकीट विक्री आयज सावन जातली सुरू. आनी ओडिशांत चलतल्या हॉकी इंडिया लीगच्या दुसऱ्या खेळांत रांची-राड बंगाल टायगर्स पंगडान गोनासिका पंगडाक 2-1 अशें हारयलें. आतां पुराय खबरो. भोपाळ गॅस दुर्घटनेच्या 40 वर्सां उपरांत काल रातीं युनियन कार्बायड कारखान्यांतलो 377 टन घातक कोयर काडपाचें काम सुरू जालां. हो विखारी कोयर 12 सिल्वन कंटेनरांत भोपाळा पासून 250 किलोमीटर अंतराचेर आशिल्ल्या धार जिल्ल्यांतल्या पिथांपूर उद्देगीक परिसरांत व्हरपाचें काम सुरू आसा. काल रातीं 9 कंटेनराचो ट्रक भायर सरलो. ह्या कोयरांतलो कांय कोयर पिठांपूरच्या कोयर विलोपन युनिटांत जाळटले आनी तातूंत हानिकारक घटक आसात काय ना हाची चांचणी जातली अशें भोपाळ गॅस ट्रेजरी रिलीफ अँड रिहॅबिलिटेशन विभागाचे संचालक स्वतंत्र कुमार सिंह हांणी सांगलें. 2 आनी 3 डिसेंबर 1984 ह्या वर्साच्या राती ही भोपाळ गॅस दुर्घटना जाल्ली. ह्या घडणुकेंत सुमार 5,479 लोकांक मरण आयिल्लें आनी हजारांनी लोकांक गंभीर आनी दीर्घकालीन भलायकेचे त्रास सोंसचे पडले. ही घडणूक संवसारांतली सगळ्यांत वायट उद्देगीक आपत्तींपैकी एक मानतात. मध्य प्रदेश उच्च न्यायालयान हो कोयर काडपाक 4 सप्तकांची मुजत दिल्या. महाराष्ट्रांतल्या गडचिरोली जिल्ल्यांत काल 11 नक्षलवाद्यांनी महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांच्या मुखार आत्मसमर्पण केलें. ह्या माओवाद्यांचेर 1.3 कोटी रुपयांचें बक्षीस घोशीत केल्लें. हे माओवादी सुरक्षा कर्मचाऱ्यांचेर हल्लो करपाक वांटेकार आशिल्ले. शरण आयिल्ल्या माओवाद्यां मदीं फाटल्या 38 वर्सां सावन नक्षलवाद चळवळींत वांटो घेवपी विमालचंद्र सिदाम उर्फ तरक्का हाचो आस्पाव आसा. फडणवीस हांणी नक्षल विरोधी कारवायांनी धाडस केल्ल्या खातीर C-60 कमांडो आनी अधिकाऱ्यांचो भोवमान केलो. फाटल्या वर्साच्या डिसेंबर म्हयन्यांत एकूण माल आनी सेवा कर जीएसटी संकलन फाटल्या वर्साच्या तुळेन 7.3% वाडलां आनी 1,77,000 कोटी रुपयां परस चड जालां. डिसेंबर 2023 एकूण जीएसटी महसूल 1,64,000 कोटी रुपया इतलो आशिल्लो. फाटल्या वर्सा डिसेंबरांत केंद्रीय जीएसटी संकलन 32,836 कोटी रुपया आनी राज्य जीएसटी संकलन 40,499 कोटी रुपया इतले आशिल्ले. एकत्रीत माल आनी सेवा कर संकलन 47,783 कोटी रुपये आनी उपकर 11,471 कोटी रुपया इतले आशिल्ले. फाटल्या वर्सा नोव्हेंबरांत सकल जीएसटी संकलनात 8.5% वाड जाल्ली आनी ती 1,82,000 कोटी रुपयां परस चड आशिल्ली. भारतान 2024 ह्या वर्सा तंत्रगिन्यान आनी वखदांच्या क्षेत्रांत बेस बरी प्रगती केल्या. उद्देग बदलपी कृत्रीम बुद्धिमत्ता AI पासून ते अणुऊर्जा, अंतराळ संशोधन आनी क्वांटम कंप्युटिंगांतल्या मुखेल प्रगती मेरेन हे वर्स देशा खातीर यादिस्तीक थारलां. इराणचे विदेश मंत्री माजिद तख्त रामिंची आयज सावन 2 दिसांच्या भारत दौऱ्यार येतले. ह्या वेळार आयज आनी फाल्यां ते नवी दिल्लींत इराण-भारत राजकी सल्लमसलतीच्या 19व्या बसकेंत वांटेकार जातले. भारत आनी इराण ह्या दोन देशां मदीं बरेच काळा सावन इतिहासीक संबंद आसात. ह्या दोनूय देशां मदीं सांस्कृतीक आनी आर्थीक संबंद घटमूट आसात. 2003 ह्या वर्सा दोन देशां मदीं म्हत्वपूर्ण भागीदारी कबलाती वरवीं हे संबंद औपचारीक जाले. ही भागीदारी खासा करून उर्जा आनी वेपार क्षेत्रांत विकसीत जाला. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह आयज नवी दिल्लींत जावपी पुस्तक प्रकाशन सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. ह्या वेळार केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान लेगीत हाजीर आसतले. ह्या कार्यावळीक जायते नामनेचे लेखक, शिक्षणतज्ञ, मंत्रालयाचे अधिकारी आनी मानेस्ते वांटेकार जातले. जम्मू काश्मीर अँड लडाख थ्रू द एजीस ह्या पुस्तकाच्या 7 खंडांत जम्मू काश्मीर आनी लडाखाचो 3000 वर्सांचो इतिहास मांडला. नॅशनल बुक ट्रस्ट आनी इंडियन कावन्सिल ऑफ हिस्टॉरिकल रिसर्च हांच्या जोड पालवान हें पुस्तक हिंदी आनी इंग्लीश ह्या दोनूय भासांनी प्रकाशीत जातले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. शेतकारांच्या कल्याणा खातीर आपलें सरकार पुरायपणान कटिबद्ध आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां.
2025 वर्साची पहिली मंत्रिमंडळ बसका शेतकऱ्यांच्या कल्याणा खातीर समर्पित आसा अशें केंद्रीय मंत्रिमंडळाच्या निर्णयाविशीं तांणी म्हळें. पुराय देशाचें पोट भरपा खातीर खर परिश्रम करपी शेतकारांचो देशाक अभिमान आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हे वेळार सांगलें. प्रजासत्ताक दीस परेड 2025 आनी बिटींग रिट्रीट खातीरची तिकेट विक्री आयज सावन सुरू जातली. सेना भवन, शास्त्री भवन, जंतर मंतर, प्रगती मैदान आनी राजीव चौक मेट्रो स्टेशना वयल्यान मूळ फोटो वळखपत्र दाखोवन तिकेट घेवंक मेळटा अशें संरक्षण मंत्रालयान सांगलां. तशेंच सामान्य लोकांक आमंत्रण.mod.gov.in ह्या संकेतथळा वयल्यान आनी आमंत्रण मोबायल ॲपा वयल्यान थेट तिकेट घेवंक मेळटली. 26 जानेवारीक जावपी प्रजासत्ताक दिसाच्या परेडाचे तिकेट दर ₹20 ते ₹100 मदीं आसतले जाल्यार बिटींग रिट्रीट रिहर्सला खातीर तिकेट विक्री ₹20 मेरेन मेळटली. धुक्याच्या समस्यांक फुडो करपा खातीर नागरी विमान येरादारी मंत्रालयान फाटल्या 2 म्हयन्यांत वेगवेगळ्यो विमान कंपन्यो, विमानतळ ऑपरेटर आनी संबंदीत व्यक्ती आनी संस्थां कडेन सल्लो घेतला. ह्या संदर्भांत मंत्रालयान धुके आनी ताचे कडेन संबंदीत आव्हानांक फुडो करपा खातीर सुरक्षा यंत्रणांच्या सहकार्याच्या म्हत्वाचेर भर दिला. नागरी विमान येरादारी मंत्री के.आर. मोहन नायडू हांणी खराब हवामानाक लागून उड्डाणां मदले आडखळ आनी प्रवास बरो जावचो हे खातीर फुडाकार घेवपाचेर भर दिला. ह्या मुखेल उपक्रमां मदीं प्रवाशां कडेन पारदर्शक संवाद, 3 तासां परस चड कळाव जाल्यार विमान कंपन्यांक उड्डाण रद्द करपाच्यो सुचोवण्यो आनी प्रतिकूल हवामानांत ऑपरेशनल कंट्रोल सेंटरा वरवीं समन्वय हांचो आस्पाव आसा. सरकारान काल सावन वन नेशन वन सबस्क्रिप्शन ONOS येवजण सुरू केल्या. ह्या सबस्क्रिप्शन प्लॅटफॉर्म अंतर्गत संशोधन पेपर्स, जर्नल्स आनी शिक्षणीक सामग्री सयत डिजिटल विज्ञान संसाधनांच्यो विस्तृत श्रेणींत अखंड प्रवेश प्रदान करपाचो ह्या उपक्रमाचो मुखेल हेत आसा. ह्या येवजणेक लागून देशभरांतल्या विद्यार्थी, संशोधक आनी संस्थांक खुबशे सबस्क्रिप्शन आडखळ पयस करून आनी विज्ञानाचो समान प्रवेश सुनिश्चित करून लाभ मेळपाची आस्त आसा. विद्यापीठां आनी IIT सयत सरकारी अनुदानीत उच्च शिक्षण संस्थांमदल्या 1.8 कोटी परस चड विद्यार्थ्यांक संवसारभरांतल्या नेमाळ्यांनी उजवाडीत जावपी शोध निबंध हातूंत उपलब्ध आसतले. ह्या उपक्रमाच्या पयल्या पांवड्या अंतर्गत विज्ञान, तंत्रगिन्यान, अभियांत्रिकी, वैजकी, गणित, व्यवस्थापन, सामाजीक विज्ञान आनी मानवता ह्या विशयांचो आस्पाव आशिल्ली 13,400 परस चड आंतरराष्ट्रीय नेमाळी संशोधकांक उपलब्ध करून दितले. प्रसार भारती खबरां विभागा वतीन आकाशवाणी पणजी केंद्राचेर पूर्णवेळ कंत्राटी पद्दतीचेर काम करपाक कार्यकारी संपादक तशेंच अनुवादक खबरावाचक म्हूण अशा 2 सुवातींचेर 2 वर्सां खातीर काम करपाक अर्ज मागयला. ही सेवा शुद्ध कंत्राटी तत्वाचेर आसतली आनी म्हयन्याक विना अट 40 ते 50 हजार एकत्र पगार आसतलो. हेर म्हायती, अटी आनी तपशिला खातीर प्रसार भारतीच्या संकेतथळार भेट दिवची. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पद्म पुरस्कार जैतिवंत आनी नामनेचे वनस्पती शास्त्रज्ञ डॉ. के.एस. मणिलाल हांच्या मरणाचेर खर दुख उक्तायला. डॉ. के.एस. मणिलाल हांचे वनस्पती विज्ञानांतले समृद्ध कार्य फुडल्या पिळगेच्या वनस्पती शास्त्रज्ञ आनी संशोधकां खातीर मार्गदर्शक थारतले अशें आपल्या संदेशांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. केरळच्या इतिहास आनी संस्कृती कडेन ते तितलेच जोडला अशें तांणी म्हळें. डॉ. मणिलाल हे पिरायेच्या 86व्या वर्सा त्रिशूर, केरळांत संवसाराक अंतरले. बरेच तेंप ते दुयेंत पडून आशिल्ले. ओडिशाच्या राउरकेलांतल्या बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियमांत काल जाल्ल्या हॉकी इंडिया लीगच्या दुसऱ्या खेळांत श्राची राड बंगाल टायगर्स पंगडान गोनासिका पंगडाक 2-1 अशें हारयले. बंगाल टायगर्स खातीर रुपेंद्र पाल सिंग हांणी 2 गोल करून तांच्या पंगडाक सेगीत दुसरें जैत मेळोवन दिलें. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. भोपाळ गॅस दुर्घटणेच्या 40 वर्सां उपरांत युनियन कार्बायड कारखान्यांतलो 377 टन घातक कोयर काडपाचें काम सुरू. महाराष्ट्रांतल्या गडचिरोली जिल्ल्यांत काल 11 नक्षलवाद्यांनी महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांच्या मुखार केलें आत्मसमर्पण. फाटल्या वर्साच्या डिसेंबर म्हयन्यांत एकूण माल आनी सेवा कर GST संकलन फाटल्या वर्साच्या तुळेंत 7.3% वाडलां आनी ₹1,77,000 कोटी परस चड जालां. प्रजासत्ताक दीस परेड 2025 आनी बिटींग रिट्रीट खातीरची तिकेट विक्री आयज सावन जातली सुरू. आनी ओडिशांत चलतल्या हॉकी इंडिया लीगच्या दुसऱ्या खेळांत श्राची राड बंगाल टायगर्स पंगडान गोनासिका पंगडाक 2-1 अशें हारयलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.